लोकांनी येऊन बसल्या रे काय ना ते कळणार का माणसं मागची गोबाची खबरी तुझं कोण लावतोच ना. मनीस आहा तांकां खबर आसपाक ना ते सगळं काडून उडयता कोण खबर आसा तुमी सांगो आमकां ना मदीं मदीं आसा होते कितें आसा न्ही हें सकयल्यान ते वयर जाला न्ही एक सांगता मातशें इटी सायड हे रोडान आमगे बैलगाडे बिडे आमगे पाय माय बी टॅक्सी घेवन शेतात हे कितें जालां हालीं कितें जालें डॅमेज आनी हांगा बाउंड्री स्टोन्स आसा खंय बाउंड्री स्टोन्स घातल्यार हो कानाल तुमकां दिसता हो कानाल असो आनी हे कानालांतल्यान उदक येतलें अशें दिसता तुमकां ना हे तेमी कितें केलां एकल्या गेली हिंगा बेकरी चलतात तो ट्रक हाडटा व्हडले व्हडले पिठाचे आनी लाकडांचे ट्रक हाडटा आनी तो इन डॅमेज करता पावसान हिंगा सगळे तेगे गाडयो हें जाताय रोमताय भितर त्यो रोमताय त्यो काडपाक तो फायर ब्रिगेड हाडटा फायर ब्रिगेड हाडटा तेन्ना तो हो कानाल डॅमेज केला तेणें इतलोय कानाल गेल्या त्या वर्सा तेणें आख्खो मोडून गायला हिंगसोन आनी तूं म्हाका सांग आतां हो कानाल आमकां उदक खुंयच्यान येतलें तूं म्हाका सांग हिंग उदक येवपाक करूंक जाय म्हूण आमी तो कानाल घेयला आमगे बाटां दिवन आनी कितें करून आमी हो कानाल घेयला सो तुमी आतां बरें तेका रस्तो आहा रस्तो तो यूज कर तेगेले गाडयो व्हरपाक न्हू व्हडले व्हडले पिकअप व्हरपाक न्हू व्हडले व्हडले ट्रक व्हरपाक सो तेणेय बी सांबाळपा जाय आनी गव्हर्मेंटान एक्शन घेवपा जाय आपणागेली प्रॉपर्टी डॅमेज करता ती गव्हर्मेंट कांय एक्शन घेयना ते येताय चोयताय आनी वयताय आनी कांय कोन्नाय आनी हो जुवांजीन इतली प्रॉपर्टी आमगेली हिंगा हिंगसून थिंग वयता म्हणल्यार तो हे ट्रक घालून मोडून आमकां हिंगा उदक येयना आमगे बाट मोडटा आमी सुपारी गायल्यो आमी माड गायले सगळें गायलें पूण आमगे कांय जावपा पावना कित्याक काय म्हळ्यार हे उदक आमकां मेळना आमी उदक खंयचे हाडटलीं आमी बाट आहाय म्हणून आमी आमकां तेका जमीन दिल्ली गव्हर्मेंटाक की आमकां उदक जाय म्हणून सो आयज पासून ह्या उदकाक केन्ना इंजिनियर येताय चोयताय वयताय पूण कोण सारकें कांय कोन्नाय बिश्ते येताय टेप लायताय आनी कितें कोत्ताय कोत्तो म्हणटाय आनी वयताय आतां कितले वर्सां जालीं हांव काजार जाल्यार हिंग 11 जालीं वर्सां इतले म्हळ्यार तेमी आजून पासून उदक सोडनाय एक न्हू 2 कंप्लेन न्हू 3 कंप्लेना लास्ट आमी सीएमा लेटर केली आनी सीएमान आमकां ते आतां मनीस धाडलेले आतां ते सांगून गेले आनी हांव हेजे मुखार चोयतलें ते कितले पासून काम कोत्ताय ते हिंगा आनी कोन्ना जाल्यार हांव पोत्तून सीएमा लेटर कोत्तलें की ते येवन चोयन गेले पूण तेमी कांय केलें ना म्हणून म्हाका पयलीं सद्या हिंगा उदक जाय मुगे मेन बाट मोरोन वयता आमगे कितें आतां गव्हर्मेंट म्हणटा की तुमी बाट कोराय शेत रोयाय पूण उदक मेळटा खूंय उदक मेळटा थिंगा उदक मेळना उदक कोण दिना आमकां आतां आमगे बाटां हातूंत जाणा सुमार 25 माड गायलो हांवें कवथे गायलोले सगळे कवथे मरोन गेले खुंयसून उदक हाडटले मुगे घरा कोसून उदक हांव व्हरोन थिंग शिंपतलें आमकां कानाल आहा म्हणून आमी ते बाटां माडयो गायल्यो आमकां कानाल आहा म्हणून आमगे बाटां माड रोयले खूंय हाय कांय ना सो मुगे एक मागणें की तुवें आमकां मातशें हें उदक मातशें कितेंय तरी करून आमकां उदक सोडचें म्हूण हांव गव्हर्मेंटा कडेन रिक्वेस्ट करता प्लीज रिक्वेस्ट कित्याक म्हाका उदक जाय आनी कांय नाका दॅट्स इट
ओके आमी एक एप्लिकेशन केल्लें हिंगा उदका लागून आमगे हार्दा कॅनलाचें आनी जायते वर्स जालीं 15 वर्स सुमार जालीं उदक येयल्यार आनी तेजे उपरांत उदक येयना आनी कॅनल सारको मोडून गेला आनी तो रिपेर करपाक कोणूय नाही आमी जायते फावटी कंप्लेन केल्या ते येताय कोण कॅनला मनीस येताय चॅक कोताय वयताय पूण उदक हाडपाक खबर करना आनी तो साफूय कोन्नाय साफ करपा म्हणून थोडे दीस येताय मनीस आमी नाका ते कितें मातशें झाड कातयताय वयताय पूण उदक येयना आनी आमगे माड आनी आमगे सुपारी माड बी जायते लायल्ले ह्या कॅनला हेका ते आतां त्या उदका लागून ते मोडटाय माड आनी नाल्ल जाता तेय जायनाय त्या पासत आमी गोवोरमेंटा कडेन उपकार मागताय कॅनला कोण इन्चार्ज आहा त्या ऑथॉरिटी तेणें उदक मातशें आमकां बेगीन कॅनल सारको रिपेर करून उदक मातशें सप्लाय करचें आनी लोकांक मातशें आमकां सुसेग मेळूं आमगे कितें रोयता तें पिकवांक आमकां मेळपाक आयज इन्स्पेक्शन आयिल्ले हय आयज इन्स्पेक्शना येयल्ले तांकां आमी सांगलां म्हणल्यार तो कोण इंजिनियर येयल्लो ताका दाखयलां आनी तो चोयन गेला आतां तेच फुडें तर सगळे येयल्ले पाटी कंप्लेन केल्ले पाटी येताय जे चॅक कोताय वयताय पूण कांय येना घेवपाचें कितली भाटां आसात थंय मुखार जायते आहाय भाटां एकल्यागे आनी दोग जाणांक गेलो हांव हें आतां मुगेल्या एका लागून उलयतां तेजे मुखार गेल्यार सगलीं आनी पयलीं सद्या हो कॅनल लोकांनी वदांनी खुपी बांदल्याय घर बांदल्याय सगळे फातर घालून कॅनल बंद केला तो पयलीं सद्या सारको करपा जाय हिंगसान कोटून पाव पासून आहा तो म्हळ्यार कोण अजून पासून एकलो लागून आमगे गोवोरमेंट हेजेर लक्ष घायनाय फकत शेत रोययाय बाट करयाय सगळे हें करयाय म्हूण येनाच कोताय ते मातशें उपकार करून गोवोरमेंटाक मागताय आमी मातशें जातितले बेगीन मातशें हें करून घे म्हूण आनी आतां गरमी जाल्यार ताप नाल्ल बाद तन्नेले जोडटाय नांव कितें तुमचें